देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक जेजू गलियांत आपलें मोनियारपण सुरू करता आनी जायतल्या लोकांक सर्गींची बरी खबर तो परगट करीत येता आनी जेजूक जायतलो लोक थंय आसलो स्विकार करता आनी उपरांत जेजू ताच्या स्वंत गांवाक नाजारेताक तो फाटीं येता आनी फाटीं येतना थंय जेजूक मेळ्ळी नाकारणी आयच्या शुभ वार्त्यांत आमी पळयता. हें पळोवन जेजू थंय आशिल्ल्या सगळ्या लोकांक सांगता खंयच्याय प्रवाद्याक आपल्याच स्वंत गांवांत मान मेळना. ते जेजूक वो लुजे सो पूत नहीं वे अच्छा वही मोरी नहीं वे वो सुकाऱ्या सो पूत नहीं गी म्हणून ह्या एक दृश्टीन पळयता सोडल्यार ताका मेस्सिया म्हूण ते पळयनात. न्ही जावन सोडवंदार म्हूण ताका पळयनात आनी तांचो बेविश्वास पळोवन तो पोरण्या सोल्ल्याची दोन गडिता एलिशाच्या काळार 3 वर्सां 7 म्हयने पावसाची शेण नासतना सगळ्या गांवांत व्हड दुकोळ पडलो. त्या वेळार इस्रायलांतलो जायतल्यो विधव्या आसूंक आशिल्ल्यो तरी पूण देवान एकल्याय लागीं देवान एलियाक धाडलो ना. ताच्या स्वंत गांवांत धाडलो ना. बगार देवान धाडलो ताका अन्य देशाची म्हळ्यार सिदोन गांवच्या सारेस्ता प्रांतांतले एका विदेव स्त्रिया सरशीं धाडलें. कारण कितें म्हळ्यार त्या इस्रायलकारांचें अविश्वासपण. आनी उपरांत तुमी पळयल्यार एलिजाच्या काळार इस्रायलांत साबार कोणकार आसले पूण नामान म्हळ्यार अन्य गांवचो अन्य देशाचो नामान सोडल्यार सिरियाचो नामान सोडल्यार दुसरो कोणीय त्या वेळार नितळ जाले नात. आनी कारण कितें म्हळ्यार अविश्वास. ताका प्रवादी म्हणून स्विकार करूंक ते नासले. देवान तांकां धाडलेले म्हूण ते स्विकार करूंक नासले. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, देवाची कृपा विश्वास दवरल्यांक हर एकल्यांक ती मेळटा. कोणीय जावं दी, भावार्थ मस्त गरजेचो. तिजू देवांक मात्र न्ही, देवाच्या लोकांक मात्र न्ही, हर एकल्यांक देव फावो करता. अन्य जातीच्यांक ती मेळटा. हें सगळेंच हें आयकून जेजूच्या तोंडांत आसलें तें आयकून ते दुदेव सगळेच रागान पेटतात आनी जेजूक शारा भायर ओडीत व्हरून गेले. दोंगरार तावन लोटोवन घालचो म्हूण तांची आलोचना जाली पूण जेजू तांचे मदांत सीदा उतरून गेलो. आमी पळयता थंय. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, स्वंत लोकांनच जेजूची तिरस्कार करची म्हळ्यार तांचो बेविश्वास आज उखून धरचो जेजू पळयता. उखून धरलें तें पळयता. म्हजो आनी तुजो विश्वास आज म्हाका आनी तुका जेजू हें वासाप सांगता. ही शुभ वार्ता म्हाका आनी तुका. म्हजो आनी तुजो विश्वास त्या इस्रायलकारां बरी, स्वंत देवाच्या लोकां बरी गी, या त्या नाजारेत गांवांच्या स्वंत देवाच्या लोकां बरी गी कसो आसा? आमचो विश्वास आमी सांबाळून दवरला गी. जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक आमी राखोन आसांव गी. जर तर जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक आमी राखोन आसांव जाल्यार सर्गींच्या वस्तू विशांत आमी कनकर्ते आशिल्ल्या पूण आमी आज संवसाराच्या वस्तू विशांत संवसारांत कशें सेटल जावचें हे विशांत आमी चिंताव जाल्यार न्हीज जावन जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक आमी राखोन नांव म्हूण जालें. जर तर आमी कितें वगडायता मोगाच्या भाऊ भयणीनो, जर तर आमी वगडायता व्हडलें कितें गे म्हळ्यार सासणाचें जिवीत. हें सासणाचें जिवीत आमी वगडोवन वचो. देखून जेजू आज ही शुभ वार्ता म्हाका आनी तुका सांगता. जर तर आमी बेविश्वासान जियेता जाल्यार सोम्या कडेन बोगसाने मागया, देवाची कृपा मागया आनी जेजूक सोमी आनी धनी म्हणून म्हजो सोडवंदार म्हणून आमी स्विकार करया. आनी सताची शुभ वार्ता कोण दितात, जायतले प्रवादी आसात हांगा थंय तुमच्या गांवांत, ताका मानान लेखा आनी क्रिस्ताच्या मेटांनी चलोवंक प्रयत्न करा. आमेन.